नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. स्वच्छता ही सेवा कार्यावळी खाला मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज सकाळी 10 वरांचेर पंचायत आनी नगरपालिका वांगड्या कडेन व्हर्च्युअल पद्दतीन संवाद साधतले. पंचायत कोयर वेवस्थापन महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक अंकित यादव हांणी ही माहिती दिली. स्वच्छता ही सेवा कार्यावळीचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हस्तुकीं 17 सप्टेंबराक शुभारंभ जाल्लो. ह्या मोहिमे विशीं आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत पंचायत तशेंच नगरपालिका वांगड्याक माहिती दितले. जे वाठारांत कोयराच्यो राशी तयार जाल्यात तांचे फोटे काडून धाडपाक जाय. ह्यो कोयराच्यो राशी 2 ऑक्टोबर मेरेन निवळ करपाचें उद्दिश्ट आसतलें अशें पंचायत संचालक सिद्धी हळर्णकर हांणी सांगलें. इयत्ता 9च्या परीक्षा 21 ऑक्टोबर सावन सुरू जावपाची शक्यताय आसा आनी गोंय शालांत मंडळ ह्या दिसांनी वेळापत्रक जारी करपाचें आसा. अंदू सावन 9वी इयत्तेक नवें शैक्षणीक धोरण लागू केल्ल्यान ह्या परीक्षेक खास म्हत्व आसा. जरी ह्यो परीक्षा शालांत मंडळ घेतले तरी वेगळी परीक्षा केंद्रां आशिनात. फकत परीक्षेचे पेपर शालांत मंडळ दितले अशी माहिती अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी दिली. नव्या शैक्षणीक धोरणा प्रमाण नवे विशयूय सुरू केल्यात आनी नवे शिक्षकूय कंत्राटी पद्दतीचेर नेमल्यात. समग्र शिक्षा अभियानान अंतर्गत अजूनय शिक्षक भरती सुरूच आसा, पूण बऱ्याच विशयांची पुस्तकां उपलब्ध नाशिल्ल्यान विद्यार्थ्यांची गैरसोय जाल्या. म्हापशेच्या सेंट झेवियर्स कॉलेजीचो विद्यार्थी यश विवेक पवार हाणें 30 सेकंदात 77 जंपिंग जॅक काडून गिनीस बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. तिसऱ्या प्रयत्नात ताका यश मेळ्ळें. हाचे आदीं ताणें इंडिया बूक ऑफ रेकॉर्ड्स केल्लो. हो पुरस्कार मेळ्ळ्या उपरांत यशान गिनीज बुका खातीर तयारी सुरू केल्ली. आपल्या शैक्षणीक कामा वांगडाच तो ताचो सराव करतालो. 16 मेक ताणें ह्या विक्रमी चांचणीचो प्रयत्न केल्लो, पूण तेन्ना ताका येस मेळ्ळें ना. पूण आपल्या जिद्दीन ताणें 13 सप्टेंबराक रेकॉर्ड करून आपलें नांव गिनीस बुकांत नोंद केलें. यश हो नेमबाज लेगीत आसात आनी ताणें राष्ट्रीय सर्तींत राज्याचें प्रतिनिधित्व लेगीत केलां. 26 सप्टेंबर सर्गेस्त टी.बी. कुन्हा हांची पुण्यतीथ पायटले. सकाळी 10 वरांचेर पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जावपी कार्यावळीत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सर्गेस्त टी.बी. कुन्हा हांच्या स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपतले. तशेंच हेर मानेस्तय स्मारकाचेर पुष्पांजली ओंपतले. पुलिसां वांगडाच वतीन मानवंदनाय दितले. दक्षिण गोंयांत 1 ते 26 ऑक्टोबर मेरेन रॅबीज वासिनीकरण मिशन कार्यावळ सुरू जातली. 66 1 ते 8 ऑक्टोबर, सांग्यार 10 ते 11 ऑक्टोबर, केप्यां 14 ते 16 ऑक्टोबर, धारबांदोड्या 17 ते 18 ऑक्टोबर, फोंड्यां 19 ते 24 ऑक्टोबर, मुरगांव 25 ते 26 ऑक्टोबर दिसा पंचायत आनी पशु चिकित्सा केंद्राचेर मिशन रॅबीज वासिनीकरण कार्यावळ जातली. मंगळूरचो तरणाटो कोंकणी लेखक फ्रॉयड किरण मोरायस हाका अंदू वर्साचो लिओ रॉड्रिगीस कुटम किटल युवा पुरस्कार जाहीर जाला. हो पुरस्कार 25,000 रुपया रोख आनी प्रशस्तीपत्रक आसा. 15 ऑक्टोबराक मंगळूरांत जावपी सुवाळ्यात ताका तो भेटयतले. फ्रॉयड मोरायस हे किरण निरकाण ह्या टोपण नांवान बरयतात आनी कर्नाटकांतल्या जायत्या पत्रांनी तांच्यो कविता आनी लेख उजवाडाक आयल्यात. मंगळूरांतल्या किरण ह्या पत्राचे ते संपादक जावन आसात आनी ते विंगड विंगड संस्थांनी वावुरतात. तांच्या ह्या वावराक लागून तांकां हो पुरस्कार फावो जाला अशें आयोजकांनी जाहीर केलां. बायणा दर्यादेगेर येवन थळाव्या लोकांक खंय तरी ताचो फायदो जावचो ह्या खातीर आपणे फुडाकार घेतला म्हणपाची माहिती मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या जल्मदिसाच्या निमतान विंगड विंगड कार्यावळींचो एक भाग म्हण भारतीय जनता पक्षान वावुरप्यांनी काल बायणा दर्यावेळ नितळ करपाचो कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो. ह्या वेळार उलयतना आमदार आमोणकर हांणी म्हळें की बायणा दर्यादेगेचो वाठार पर्यटकांक व्हडा प्रमाणांत जावचो ह्या खातीर फाटल्या विधानसभेत आपणी सरकाराक विनंती केल्या. ते प्रमाण फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर प्रत्यक्षान कामाक सुरवात जातली. नुस्तेकारांक ताची व्हडी नागरूक दवरपाक खाशेली वेवस्थाय आसतली अशी माहिती संकल्प आमोणकार हांणी दिली. ह्या वेळार पालिका वांगडी श्रद्धा आमोणकार हाजीर आशिल्ल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.